सांगपाचें म्हटल्यार आयज जेन्ना आमचें हार्वेस्टींग जें चालू जाल्लें शेतां लोवपाक त्या हितूनसून खंय तरी अल्दोना गांवांत जे कोयमावाडा म्हणटा थंयसर जे आदर्श युवा शेतकरी संघ हेंच्यांनी जी मशिनां प्रोवायड केल्ली ती खंय तरी मशिनां तेंच्यांनी जे शेत काबार जालें म्हणून सांगून सगळे वयर काडली आनी तितूनसून जे तुमचे दिपक म्हणजे अल्दोनचे शेतकार भाव आसा तेंची खंय तरी 2 लोती शेत फाटीं उरलेलें ते खंय तरी तेंच्यांनी मशीन प्रोवायड करूंक जाय आसलें नाजाल्यार एक तर तेंच्यांनी MCO कॉन्टेक्ट करूंक जाय आसलो की जे शेत उरलां तेका खंय तरी मशीन प्रोवायड करचें म्हणून तेंच्यांनी तशें ना करता डायरेक्ट मशिनां धाडलीं आनी जी तर गोरवां तर तेका कशीच आयकनासलीं जे शेत उरलां तेका तेन्ना तेंच्यांनी डायरेक्ट जे दिपक आहा तेंच्यांनी फार्मर्स क्लब ऑफ नॅशनला जे हांव प्रेसिडेंट आहा ते आमकां तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट केलो आमकां कॉन्टेक्ट करिना फुडें आमी रोखडेच MCO जे बार्देसचे आहा जे सतीश केरकर तांकां कॉन्टेक्ट करून आमकां खंय तरी एक मशीन प्रोवायड करचें म्हणून सांगलें आनी तेन्ना रोखडेच तेणी आमकां एक 2 नंबर दिले जे आसले एक तालिगांवचो आनी एक आसलो तो वेर्णा जे वेर्णा ग्रेगरी आमी ताका कॉन्टेक्ट केलो आनी आयज खंय तरी तेंच्यांनी आमकां आयज मशीन धाडलेलें आसा आनी आमचें आयज लोवपाक चालू आसा आनी हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा आमचे बार्देसचे MCO जे सतीश केरकार तेंच्यांनी आमचें रोखडेंच म्हणणें आयकून जी आमकां आयज मशीन प्रोवायड केल्लें आसा तशेंच हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा जे परवरचे आमदार आनी ट्युरिजम मिनिस्टर बाब राहुल फोर्टे हांकां की तेंच्यांनी जे मशीन हांगासर हें केल्लें तेन्ना सांगलेलें की खंयच्याच शेतकाराक आमी लुकसाण करपाचें ना जे तेंचे कितें रिजनेबल प्रायस आसा तेच घेवपाचें आनी त्या हितूनसून आयज जे ट्रान्सपोर्टाक जो खर्च आसा हें मशीन हाडपाक तो सगळो खर्च आमकां राहुल फोर्टे हेंच्यांनी परवरी युवा वेलफेअर ट्रस्ट हांगा दिता म्हणून सांगलां तशेंच हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे ग्रेगरी जेंच्यांनी हें मशीन आमकां प्रोवायड केलें वेर्णासून हांगासर हाडपाक ताका हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा